बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजूच्या आप परगटण्याचे फेस्त आमी करून आसा. आमी विविध त्या बसत मागया, सकट लोकांच्या गरजां बसत मागया. जो कोण आज जन्म दिवस आचरितात ताच्या खातीर आमी संतोष पावता आनी तांचे देवाचे विस्नार आशिर्वादां मागता. सिस्टर वीरा जॉयलेट फेर्नांडीस SSPS, मार्सेलिन वाज निर्मार्गा, हिल्डा ॲलिस डिसोजा वामंजूर, जॉन पिंटो मुल्की तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवसी आचरितात. 3rd वेडिंग एनिवर्सरी डॉनाल्ड सोनिया क्रास्टा मोगार्नाड. तशेंच वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ रिचर्ड आनी एवलिन माहीम. 27th वेडिंग एनिवर्सरी डॉनाल्ड आणि क्लेविया डिसिल्वा कोटेश्वर. वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ अनिता अँड केविन डिसोजा मुल्की. तुमकां अभिनंदन पटयता. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विद्मितां आनी देवाची विस्नार करपा दैवीक रेतीर मंदिराद्वारे हांगासर जावच्या रेतीरीद्वारे हांगासर जावच्या विनवणेच्या मागण्याद्वारे हांगासर भेट दिल्ल्या वरवीं तांच्या जिवितांत देवान जायतीं आशिर्वादां केल्यांत देखून. अरविंद आश्विन डिसोजा पांबुरू, संतान बर्बोजा बेलमाण, स्नेहा डिसोजा मुक्का, अल्का पिंटो मँगलोरू जायतीं आशिर्वादां गेल्या त्या वर्सा फाव केल्ल्या पासून. अश्मिता विनोद बँगलोरू, स्टॅनी विद्या फेर्नांडीस आनी कुटुंब बहरेन, जसिंता डिसोजा कुलशेखर, प्रवीण डिसोजा पेर्मनोरू, विजय जनिशा पिंटो निरुडे, अजय प्रिया पिंटो निरुडे, आल्बर्ट बेनेडिक्टा पिंटो निरुडे, प्रकाश रेश्मा पिंटो कैखंबा, सिल्विया डिखुन्ना आनी कुटुंब वालेन्सिया, रोजलिन मेरी डिसोजा आनी कुटुंब वामंजूरू, डोनाल्ड डिसिल्वा आनी कुटुंब कोटेश्वर, प्रकाश नोरोना आनी कुटुंब कुलशेखर, वॉल्टर पुष्पा फेर्नांडीस शिरवा, प्रितेश फेर्नांडीस शिरवा, विन्स्टन फेर्नांडीस शिरवा, झेवियर लोना फेरावो पेर्मनूरू, रीटा पिरेरा पेर्मुदे, एमिल्डा सल्डाना मिलाग्रिस, मेरी मिनेजेस पलिमार, लॉरेन्स वाज वासई, जीवन डिसोजा इंदबेट्टू, रॉबर्ट पिंटो शिरवा, सूरज आशा एंड्रिया बर्बोजा शिरवा, मार्स मेरियल मिशेल डिसोजा नेजार, अरविंद डिसोजा बंटवाड़, स्टॅनी कुटिना एंड फैमिली पेर्मनूर, जोहान विजय ब्रैक्स पेरमाई, एवलिन डिसोजा बजबे, मैग्दलिन डिसोजा एन्नारपुरा, सिसिलिया डिसोजा परमपल्ली, सुमिता बारकूर हनेहल्ली, ग्रिसिल्ला एंड ग्रिसिल्डा सेरावो निड्डोडी. मरणांती पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, कॅन्सर पिडेंतले देवान बचाव केल्ल्या पासत आस्पत्रेंत आसले जिवाक अपाय आसलो, पूण देवान तांकां त्या अपायांत निवारलेल्या पासत आस्पत्रेंत आसलो मोगाचो मनीस बेगीनच बरो जावन फाटीं आयिल्ल्या पासत, सर्जरी नाचनाच धंपराकांडीची दूख उणें जाल्ल्या पासत, किडनीचे समस्या आसल्यांतल्यान देवान निवारल्या पासत, प्रोस्टेट ग्लँडाचे समस्या आसले तांतले देवान गुण केल्ल्या पासत, फायब्रॉइड्सचे PCOD समस्या आसले, रक्तस्रावाची समस्या आसल्यारय भुरग्याचें देणें देवान फावो केल्ल्या पासत, परगांव वचूंक विजा वेळार आयिल्ल्या पासत, पासपोर्ट जावंक अडकळ आसली ती अडकळ निवारलेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन फावो केल्ल्या पासत, परमनंट विजा त्या परगांवांत विदेशांत देवान फावो केल्ल्या पासत, वायट आड वाटेन गेल्लो तरणाटो परतून बऱ्या वाटेन येवन वेळार काजर जावंक ओपून आतां काजरचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी कराराचें कार्य रोसाचें कार्य बरें जाल्ल्या पासत आनी सगळ्या अनवरांतल्या देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या खातीर म्हाका उलोवंक दिला. हांच्या त्या पासत आमी मागया. रेखा बिस्वास बँगलोर, झिक वाज फॉर गुड हेल्थ मँगलोर, जेनिफर नोरोना फॉर गुड हेल्थ कुलशेखर टावन, फर्मिन सुवारेस कटपाडी, तेरेसा सिक्वेरा आनी रोशन सिक्वेरा पेर्मुदे, लॉरेन्स वाज वासई गुड हेल्थ बरी भलायकी मेळच्या खातीर, विन्सेंट डिसोजा इंदाबेटू, जेस्सी पिट्टो शंकरपुरा,
Joston and Jessica D'Souza Indabettu, Christine Pinto Mangalore, Nora Matthias Pernalu, Andy Annie Flenil D'Souza Mudbidri, Nancy D'Souza Netherlands, Vincent Fernandez Vase, Tina Michelle Enmati Jeppu, Vimal and Smita Lobo Hospital, Teresa Montero Putturu, बरी भलायकी लाभच्या पासत आनी मोतीची शांती समाधान मेळच्या पासत जॉस्टिन क्रास्टा आनी रॉझलिन लेन्सी लोबो पेरमानोरू आनी विविध त्या पासून विशेष जावन मेडिकल टेस्ट आसा तातूंत पिडा संपूर्ण तरान नांस जावच्या पासत अँड्रू सिक्वारा मँगलोर तशेंच आमच्या ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी ताच्या कुटुंबा पासत आमी विनवणी करया. तशेंच ब्रदर टी के जॉर्ज उगडा आसतून ह्या म्हयन्याच्या 17 आनी 18 तारखेर हांगासर 2 दिसांची रेतीर दवरल्या. ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आनी 18 तारखेर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें फेस्त आसा. किताबाची फेस्तचे सगळे कार्यक्रम बऱ्या तरान जावच्या पासत मागया. ब्रदर अमृत राज, ब्रदर अँटनी राज, शिजू थॉमस आनी सिस्टर मंजुळा हांगासर ह्या म्हयन्यांत रेतीर दिवंक येतली. त्या सगळ्यांच्या रेतीर दितल्यांच्या त्या सांवा खातीर आमी मागया. भुरग्यांचे देण्यांतल्या पासत वेळार भुरग्यांचे देणे मेळच्या पासत सैरीक जायनातल्यांक वेळार सैरीक जावच्या पासत जायती पिडे शिडे वरीं कश्ट जातलीं हांगासर येतात. सगळ्यांक देवान अजाप आनी विचमितांनी गूण करच्या पासत आनी विशेश जावन मन परिवर्तन जावच्या पासत झगडें झूज रावच्या पासत कुटुंबांतलो मनस्ताप पयस सरच्या पासत वेगळ्या सरच्या वाटेर असल्या काजारी जोड्यांनी सांगाता माया मोगान जियोनच्या पासत आनी तशेंच परगांव आशेतल्यांनी पासपोर्ट विजा तांकां वेळार मेळच्या पासत आनी थंयसर बरें काम मेळच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या, आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेत मालगड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासांवा पासत मागया. देवादीन ग्रिगरी फेर्नांडीस काळतूर, जोकिम पेरेरा दुबई, पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता विनोद शोभिता रोड्रिगस मँगलोरू, देवादीन सिम्प्रीन आरान्ना क्रिस्तियन आरान्ना आनी नातालीन सिक्वेरा ताने, जॉन सल्डाना मँगलोरू, कुटुंबांत मरण पावल्यांचो मालगड्यांचो उडास करता डॉनाल्ड सोनिया क्रास्ता मोकारनाड, देवादीन साल्वादोर डेसा लोरेटो, हेलेन वेगस मुक्का, ऑल्विन फेर्नांडीस मुक्का, लेवीस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या मालगड्यांचो उडास करता लेसिसिया लेवीस पेडा रोड, देवादीन मारिया आनी मार्सेल डिसोजा पालिमार, पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करतात विन्सेंट सिक्वेरा कुंजाल कट्टे, मारिया देवादीन मारिया आनी मार्सेल डिसोजा बेलमाण, पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डी कोस्टा कुवेट, देवादीन जेरोम रेगो, ॲग्नेस मिरांडा, जेरोम मिरांडा, युजिन रेगो, पॅट्रिक रेगो, डेनिस डिसोजा, सिल्वेस्टर डिसोजा 32nd डेथ एनिवर्सरी केलाराय, देवादीन मॅक्सिम आनी मोनिका डिसिल्वा कोटेश्वर, सायमन आनी बेनेडिक्टा डिसोजा उडपी, लुईस आनी आपोलिन डिसोजा पलिमार, मार्क मिनिजेस पलिमार, लुसी क्वाड्रस पेर्नाल, प्रकाश कार्डोजा मणिपाल, लुईस आनी शाल्मा डिसोजा एनारपुरा. सस्न विषय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. संतोषान उल्लासान येया तुम्ही येया बेल्या शेरा पोळ्या जन्माल्या बोडुब्यांच्या लायाक येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया धन्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो सदांय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी फाल्यांच्या आयतराची देवस्तुती म्हणजे जेजूच्या आपरगटणेची परब दाबाजी परब आचरण करता. इंग्लिशान म्हणटात एपिफनी.
एपिफनी जेजूचे आप परगटण्याचे फेस्त म्हळ्यार आनी एक क्रिसमस म्हणटात, सेकंड क्रिसमस. कित्याक जेजूच्या परगटणेंत कितें परगट जाता? जेजू सगळ्या संवसाराचो मनशा कुळाचो सोडवणदार म्हणून परगटणी जाता. Jesus is the Lord and Savior of the world. पूण जेजू सगळ्या संवसाराचो मनशा कुळाचो समय सोडवणदार वय, पूण तो तुजो आनी म्हजो. देखून आमकां एक बरो संदेश आयच्या दिसा मेळटा. जेजूक आमी वळखून ताका आमी परगट करी जाय. टू नो जीजस, जेजू खरो समय सोडवणदार म्हणून वळखून ताका तुवें आनी हांवें समय दिसांनी परगट करचें. तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज ह्या बलिदानांत सुमयान आमकां एकठांय केल्यान व्हडा संख्यान आज हें सत आमी मानून घेवंक. जेजू निजाकी आमचो समय सोडवणदार. ताका हांवें आनी तुवें सगळ्यांनी वळखा जाय आनी ताका वळखून आमी ताका परगट करी जाय. तो निजाकी सुमी सोडवणदार सगळ्यांचो सर्वांचो म्हणून हे बलिदानांत आमी सुम्याकच मेळोवंक आयल्या. तोच आमकां मेळटा, आमचे कडेन उलयता, ताचें मांस आनी रगत आमकां दिता आनी आमचे थंय तो येता. आमचो सुमी आनी सोडवणदार जावन तर आमकां समी तयार करया. आमची मनां काळजां उक्तीं करया, आयतीं करया. आमची ल्हान व्हड पातकां आमी वळखुया. सबारपोटी आमी जेजूक वळखूंक ना. ताका आमचो सुमी म्हणून खऱ्या बावडटांत आमी जियोना. जेजूतान ताका सोण आमी जियेल्या, पयस गेल्या आनी ताका आमी परगट करूंक ना सुमी सोडवणदार म्हणून. आमची अस्कतकाय उणेपण पातकां वळखून सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बगसने आमी मागया, काकुळट आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट हारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत म्हगे वंशान सांगवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर. महिमा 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 देवा उंचाई आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता.
काबा करता सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूळ कर आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता जेसू क्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमचे दोळदांपे मावनपणी आमचे गरजो आमी कितें आजारल्यात आमच्या सुम्याक जेसू मुखांतर आमी मिटोवन दिवया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा तुवें कानिकेत्रच्या उसवडान सगळ्या परसांक तुज्या एकल्या आस्पताची वळख दिली ताचे वरवीं तुकाय आमी बावडटान वळखोंक पावल्या तशेंच एक दीस तुजे महिमेवान मुखामोळ रूप रूप पळय निरंतर आनंद बगूंक आमकां पावय हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळो तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्टीक पडटा राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात पयस पयस जावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडयेर बसोवन हाडतात हें पळोवन तूं परजळीत जातली तुजें काळीज उरतलें आनी रोवन जातलें कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वालतली राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली करीम हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली मिदियानाची आनी एफाची तरुण करीम भांगार आनी दूप हाडून शेबातावन सगळीं येतली आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतली देवाची उतारी देवाची वडुपकार सर्वेस्परा सर पडतात सर्व राष्ट्रां तुझे मुखार सर्वेस्परा सर पडतात सर्व राष्ट्रां देवा नितीवन फैसलाचें देणे
तुझ्या रायाक पाठय, राय कुवर जावन असलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुझे परजेक नेतीन सांबाळू, दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नीती घालचो लोन वरो. तुझे मुखार सर्वेस पडा, सर पडतात सर राष्ट्रां. ताच्या दिसांनी न्याय नीत वृद्धी जावं, चंद्रीम आसा सर शांती शेकान शेक बाळबो. तो एका दर्या थावून दुसऱ्या दर्या पर्यान, युफ्रटीस न्हये थावून प्रिथुमेची अंत पर्यान राजभट चलो. तुझे मुखार सर्वेस पडा, सर पडतात सर राष्ट्रां. तार्सीस गांवाचे आनी दर्या करापळेचे राजा सुंक हाडन येतले. शेबा आनी सेबा गांवाचे राय काणिको घेवन येतले. पै सर्व राजा ताचे मुखार सर पडतले. सर्व जनांगा ताची सेवा करतेली. तुझे मुखार सर्वेस पडा, सर पडतात सर राष्ट्रां. तुझे मुखार सर्वेस पडा, सर पडतात सर राष्ट्रां. सांव पावलन एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, तुमच्या हिता पासून देवान येदी व्हरती जबाबदार म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसयेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेय संततीक कळीत करूंक नातलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मारिफात बागेवोन धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होसो तो गूट सुवार्ते मारिफात जुदेवा सवें हेर जातीची देवाच्या दायजाची 6 वरिस्तारां ती तेस आनी एकाच कुडीचे सांदे क्रिस्ता जेजू थंय देवान दिल्ल्या बसवण्यांनी ती वांटेली. देवाचें उतर हें देवाची वडुपकार. Hallelujah, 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 hallelujah. उदेले ते ताचेने केतरा मी देखले आणि ताका नमस्कार करून म्हूण आमी आयले. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमची सोवे असो, तुमचे सवे आसो. भगवान मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. जेजू जुदेया प्रांताच्या
बेथलेहेम शहरांत जल्मालो. तवळ हेरोदू राजवट चलयतालो. जेजू जल्माल्ल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुझलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हें आयकून हेरोद्राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुझलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगता पयले आनी क्रिस्त खंय जल्मूचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल अती ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हज्या परचेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयले आनी ते नेकेत तांकां दिश्टी पडली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची 17 सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवें वचोन ताका नमस्कार करी जाय. रायाचें उतर आयकून ते भायसन गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयल्लें नेकेत्र परत्यान तांच्या मुखान वेतालें आनी तें शेकी बाळो कसलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोवसर संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताच्या आवय मोरये सांगाता देखलो आनी सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्ती करन तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको, भांगार, धुंपू आनी रक्तांबोळ. पूण हेरोदेसरशीं तांणी फाटीं वचनाये म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरन आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचे उतर हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. मगाळ भाव भयणो, आयच्या दिसा बरें फेस्त आमकां आसा. आज तुमचे लागीं हांव थोडीं सवालां करतां. सवालांक जापी सोदीचे आमी. आज आयचो विशय सोदचो. कोणाक सोदचें हे तेगराय सोदून आयले. नेकेत्राच्या उसवडान जेसूक, बाळका जेसूक सुमयाक सोडवून धरात आनी तांणी येवन जेसूक नमस्कार केलो. देखून आज आयचो विशय तुवें आनी हांवें सोदचो जावन आसा. आनी विशय बारी सोंपो, व्हेरी इजी. जेसूक वळखोवचें आनी जेसूक आमी परगट करचें. 2 विशय मात्र. पयलें, जेसूक आमी वळखोवचें. जेसू कोण म्हणून आमी मानून घेवचें, वळखोवचें गरज. इजाया प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत इजाया 61 ताणें जेजू विशयान प्रावाद केल्लो. आनी हो जेजू कोण म्हणून ताणें जेजू येवच्या आदींच सांगलें. इजाया 61 कितें म्हणटा? उठ परजळीत जा. उठ परजळीत जा. उठ आनी परजळीत जा. तुझो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. तुजेर फांकल्या. तुजेर परजळटा. उठ परजळी जा आनी काळोखांत रावं नाका. ह्या नव्या वर्सा वडोल ब्रदरान शिकोवन दिली. नवें वर्स आमी नव्यान जियोचें. जेजू थंय जेजूक वळखोन ताच्या उजवाडान तो सोमी सोडवणदार म्हणून आमचें जिवीत काळोखाचें न्हय, भियाचें न्हय, वा असलें तसलें बंदडेचें न्हय. एक बरें जिवीत जेजू थंय. देखून जेजूक वळखोवचें. मोगाळ बाबा आनी भयणी. सागुस्तीन म्हणटा,
मस्त जना जेजूक लागीं सरतात आज संवसारी संगती मागोन. भोव थोडी आसात आज जेजूक लागीं सरतात, म्हाका जेजू जाय, आय वॉन्ट टू नो जीजस. ओ जेजू सोमी सोडवणदार, आज जेजूची म्हाका वळख जाय, हो पयलो विशय. आज मोगाळ भवानी म्हणी म्हाका थोडी बडी साक्षी आयकतना इल्लेशें बेजार जावचें. कित्याक आमच्यो सडावत साक्षी जावन आसात. म्हजी पिडा बरी जाली, काम मेळ्ळें, जागोची केस समान जाली. कोणेय म्हणलें आसा की म्हाका जेजू मेळ्ळो म्हणून. मोगाळ भवानी म्हणी देखून हांवें म्हणचें आमी आस कित्याक आमी मागणें करता, कित्याक रेतिरे घेता, कित्याक आमी कालें दुसरें देवाचें उतर वाचता. एकच उद्देश आनी तो बरो आनी खरो उद्देश जेजूक वळखोवचो. चड आनी चड हांवें आनी तुवें ह्या जेजूक आमी वळखोवचें, हो पयलो विशय. आज पळया, येत एक जण राय, तांचो उद्देश बारी बरो. कित्या खातीर ते जेजूक मेळोंक आयले ते म्हणाले, कितें म्हणाले? मातेवस 2 पयली आनी दुसरी वळ. ते एक राय, ते काल्याक आयले विद्वान, ते विद्वान शिकले मनीस, शिकपी, नेकेत्रां सयत न्ही, दे कॅन रीड स्टार्स. आनी नेकेत्राच्या उजवाडान ते आज जेजू सरशी बाळका सरशी आयले. काल्याक तांचो उद्देश एकच, एक बरो खरो उद्देश जेजूक वळखाचे. ओ सोमी सोडवणदार जल्मला, ताका पळयचे आनी ताका आमी नमस्कार करीचे. आनी कितें म्हणाले ते? मातेवस 2 पयली आनी दुसरी वळ. जेजू जुदेया प्रांतच्या बेथलेहेम शारांत जल्मलो. तो वळ हेरोद राजवट चलयतालो. मागीर जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतीतावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले. विचारूंक लागले. कालें ते विचारले लागले, सोदी लागले. कालें जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? तो भुरगो खंय आसा? तो जुदेवांचो राय, तो भुरगो खंय आसा? मागीर उदेलें तें ताचे नेकेत्र आमी देखले, ताचे नेकेत्र आमी पळयले. मागीर आनी आमी ताका नमस्कार करूं, ताका नमस्कार करूंक आयल्यान. व्हेरी गुड. आज आमी कितलीं जाणां जेजूक वळखोंक म्हूण आयल्या? हातवर एकतात आनी एकात कोणाक दुसऱ्याक वळखोंक गेला. व्हेरी गुड. आज आमी जर रेतिरेक जेजूक मेळोंक, जेजूक वळखोंक आयल्या, दॅट्स तो उद्देश. हर एका रेतिरेन खंय वचा, मुलकी येया, खंयच्याय पाद्रा पार्शन वचा, फादरान येयल्या कडेन येया. आज फादरान येयलाक मेळोंक नाय. आज खंयच्याय भावाक व भयणीक मेळोंक न्ही. इफ माय इंटेंशन इज रायट. आज हेरोद राय सोदता जेजूक. ताका ताणें सोदना केली, ओ जेजू खंय? तो खंय जल्मला पळया. मातेवस 2 7वी आनी 8वी वळ. ताणेंय सोदलें. ह्या रायां बरी तोय सोदता, पूण रायांचो उद्देश कितें? तेका रायांचो जेजूक वळखोवचो, ताका नमस्कार करचो. पूण आतां ह्या रायाचो, हेरोद रायाचो उद्देश कितें? तो वळ हेरोदीन बॅड इंटेंशन, पाड. कितें म्हणटा हेरोद? त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयले. त्या ज्योतिशांक लोक कुशीन आपयता आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडली. ती वेळ घडी तांचे तावन समजोन घेता. मागीर उपरांत तांणी ताका बेथलेहेमाक धाडून ह्या हेरोदीन तांकां बेथलेहेमाक धाडले आनी म्हळें, काले म्हणालो, वसा आनी बाळकाची सोदना करा. मागीर तो तुमकां मेळटस. हांगा येवन म्हाका येवन म्हाका सांगा, कित्याक हांवें वचून ताका नमस्कार करी जाय. ताका नमस्कार करीचे. म्हाका सांगा, हेरोदीक नमस्कार करूंक जाय गी? कालें करूंक जाय? लगड करी. आमकां कालें करीचे? कोण म्हणटा नमस्कार करचे? थिंक ऑफ दीस. आज कित्याक हांव रितीरे घेता, कित्याक मागता, कित्याक देवाचें उतर वाचता? टू नो जीजस. जेजू विशयांत आयकोंक नाय, तें मेळटा. ते आमकां टीव्हीर मेळटा, माध्यमांनी मेळटा. जेजू विशयांत मस्त जाणांक समजून हें आसा, तुमकां हें आसा की ना? जेजू विशयांत आसा, पूण जेजूची वळख आसा गी?
knowing Jesus and to know about. फरक आहा. जेजू विशयन म्हाकाय गोत्ता मस्त देवाचे उतर म्हाकाय गोत्ता पण म्हजे कडेन विचारा म्हाका जेजूची वळख आसा गे. तें एक सवाल आज आमी करीजे. आज जेजूक आमी कितलें वळखता. आज ह्या विद्वाना बरी आमी जेजू कितलें सोदता. आज जेजूक सोदून आमी वेचे जेजूची वळख कोण दिता खंय मेळटा आनी जेजूक वळखून ताका नमस्कार करूंक ताका म्हजो सोमी म्हूण स्वीकार करूंक. विद्वान आतां पळया दुसरो वस्वर 11वी वळ हे राय तांचो उद्देश एकच. हेरोदरायचो उद्देश दुसरो लगड काडूंक. आनी हे शास्त्री फारिजेव जुदेव तांकां जेजूची परवास ना तांणी निर्लक्ष केली. तांकां तर बायबल गोत्ता देवाचें उतर गोत्ता. शास्त्र्यांक आनी कोणाक जुदेवांक आनी कोण ते फारिजेव तांकां गोत्ता पूण तांकां जीजस. आज तुका आनी म्हाका आज एक सवाल आयचे ह्या फेस्ता दिसा आमी नियाळचे वाय आमी जेजूक सोदता तर जेजूक वळखोंक जेजूक नमस्कार करूंक. आनी हे कालें गेलें तांणी दुसरो वस्वर 11वी वळ कालें म्हणटा ते घरांत भितर सरून ते घरांत भितर सरले. ते राय तांणी बाळकाक ताच्या आवय मरिये सांगता त्या बाळकाक ताच्या आवय मरिये सांगता देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. नमस्कार केलो. जीजस इज द लॉर्ड. आज कितले जाणांनी आमी जेजूक सोमी म्हणून स्वीकार केला. आतां वयलो विशय जेजूक वळखोसो. आतां हांवें म्हळें आनी एक विशय आसा जेजूक वळखल्यार पावना. ह्या जेजूक वळखून आमी परगड करीचे. कशें परगड करचें हांवें आनी तुवें पाद्रापांक ब्रदराक आनी आमकां देवाचें उतर म्हणी दिवंक. तुमकां ना देवाचें उतर दिवंक आसचें ना तशें ना वा असलें मिसाव ना. तर आमी कशें परगड करचें आनी एक सवाल आमी करया. आज जेजूक वळखोन तुमकां आनी म्हाका पळोवन कोणी क्रिस्तवां जाल्यान गे आमी कांय करीचें म्हणना परगड करूंक. आमी जेजूक वळखोन जेजू थंय आसल्यार जालें. तुका पळयतना जेजूची वळख जाता घरान. आतां पळया इसाया प्रवादी प्रावाद करून देवा विशयी म्हणालो तो उसवाड सांबावल पळया तो कोण जेजूक वळखनातलो पूण जेजून ताका वळख दिली आनी सांबावल. आज दुसऱ्या वाचपान कितें म्हणटा एफेसकारांचे 15 वस्वर 2 दुसरी वळ 3 वस्वर 3 दुसरी वळ 3 वस्वर दुसरी वळ. आमकां जेजूची वळख आसल्यार फावना. आमकां जबाबदारी आसा. कसली जबाबदारी जेजूक दिवची जेजूक परगड करची. आनी आतां सांबावल म्हणटा ताची जबाबदारी रेस्पॉन्सिबिलिटी कितें म्हणटा तो 3 वस्वर दुसरी वळ तो म्हणटा तुमच्या हिता पासत देवान येदी व्हडली जबाबदारी देवान येदी व्हडली जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हणून तुम्ही आयकोंक बरो आयकोन आसात. कसली जबाबदारी 5वी आनी 6वी वळ कितें म्हणटा तो आदल्या काळार कंशास संततेक कळीत करूंक नातलो हो गुट कळीत करूंक नातलो हो गुट ह्या काळार देवान आमकां उगडापो केला. कसलो गुट तो देवान आपल्या प्रेरकत्म्या मरिफात भगवान धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. तांकां उगडलो. कसलो गुट तो गुट सुवार्ते मरिफात जुदेवां सवें हेर जातींची देवाच्या दैजाची 6 वारीसदारां. जेजू सगळ्या मनशा कुळाचो सोमी सडवंदार. देखून मंगळ भवानी म्हणी आमी जेजूक परगड करूंक लजेवचें न्हय भियोवचें न्हय. आमी खंय वेतना पयनार हांवें सांगचें पाद्राप म्हूण सांगूंक लजो नजो. तूं क्रिस्तांव म्हणून सांगूंक लजो नजो. तुमकां लज दिसता गे क्रिस्तांव म्हणून सांगूंक लज दिसता गे क्रिस्तांवां बरी जियोंक लज दिसता गे फंक्शन हांवें वेतना लज दिसता. थंय जेजू ना न्हय. थोडी बडी आमी लजेक भियाक लागून कावजिनेक लागून म्हळ्यार लोकांच्या भियाक लागून जेजू गुन्हेगार करता. म्हळ्यार आमकां देवाचें भंय ना मनशांचें भंय. डोंट बी अफ्रेड. कोणी कालय म्हणो खंयच्या नांवांनी तुका आपूं पूण तूं जेजूक वळखलाय जाल्यार तूं जेजूक दिताय. आमी एक निश्चय करीचे ह्या नव्या वर्सा हांव जेजूक आनीकी चड वळखा जाय.
जेजूक म्हजो समय म्हणून हांवें स्विकार करून ताचे ते मेटां काडीचे आनी अशें मेटां कान हांवें तो जेजू समय म्हणून परगट करीसय देखून हें फेस्त आमकां आज शिकयता आपोवडे दिता एक घडी सगळां आमचे दोळे धांप्या. लेट्स क्लोज आवर आयज. आज एक निश्चय आमी करया ह्या नव्या वर्सा आनीक चड जावं आमचे मागणे जावं आमची रतीर जावं कितेंय आमी करता आमच्या जिवितांत सगळें खरो उद्देश आमचो जेजूक वळखोनचो जेजूक जाणा जावचो न्हय जेजू विशेंत बगार जेजूक आनी ह्या जेजूक वळखोन हेरांकी आमी परगट करचें. जेजूक खरोच सोमी सोडवंदार म्हणून आनी ह्या खातीर सोमी आमकां कृपा दिवं. उबी रावया. आमच्या पावर्थाची उसारणी आतां आमी सांगाता करया. एका सेवाक सतमंता सर पददार बापतो सर्गा आनी पितमेसोर दिसता आनी ना दिसता वचून सोर असणार आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पुतो देवातावन सर्मला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन सुरलो करो देव तो देवातावन सर्मला ताका सुमना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात आमा मनशां पासोत आनी आमचे सोडवणे पासोत सर्गार तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंस पिलाताक ताका खुर्सार मारलो ताणें कस मरण सोंसले आनी ताका निकेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गाक चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसवी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसोना आनी पवित्र आत्म्या सतमानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता तावन निपसाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवदना वरवीं तो वयलो एकेस पवित्र कथोलिक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले देवसभेक सतमानता पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भाव भयणो सुमयाक वळखो आनी ताका परगट करूं सुमयाची कृपा सुमय आमकां दितना आमची हेर मागणी गरजोय आतां बावडतान सुमया मुखार आमी दवरया. बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यानी भाग्यवंत जिवीत जियोवन हेरांचे सेवे वरवीं तुज्या पुता जेजू सर मनशाकोळाक बळादीन रितीन परगट करूंक जाय असच्यो आदार दी म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी आमकां मेळिल्लो आपोणे जाणा जावन त्या आपोण्याक फावो तें बरी पाळो दिवन तुज्या पुता जेजूक परगट करूंक गरजाची कृपा लाभय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे दोळे आमी दंपया आमच्यो कसकी गरजो इरादे सुमया मुखार दवरया. तशें आमी आज मागता जेजूक आमी चड आनी चड वळखो ताका परगट करूंक आमी मागया. एका मनान काळजान आमच्या देशा खातीर फुडाऱ्यां खातीर मणिपुरांत कस्तुंच्या भाव भयणी खातीर सगळ्या संवसारार विविध राष्ट्रां झुजां झगडी बियाचे वातावरण मोडां आसात ते सगळें साडून जेजूक वळखोंक बरें तांणी करूंक आनी ह्या संवसारार सुमयाचें रास ताची कशी योजना जारी जावं म्हणून सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर आनी जुबलेवाचें वर्स आमी सुरू केलां आसा. पवित्र सभे खातीर पवित्र सभेच्या मुखेल्यां खातीर आमची दियेसेज आमच्या कुटुंबान कोणी आसात धर्मीक भाव भयणी आसात सगळे खातीर आमी मागया. आनी प्रत्येक तरान आज कश्टा संकश्टांत आसलेल्यां खातीर वायटांत विविध तरांच्या गुलामपणान संपडलेल्यां खातीर समी खरोपणीच तांचो समी सडवंदार जावं सडवण्याची कृपा तांकां लाभो आनी तांणी जेजूक वळखोन महिमा दिवंक फावो करूं. हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
थीसर मेळून संगी हाडया काळी मोगाची बाळका जेजू करया अर्पे सगळी जिणी आमची. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदा देवापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्पर मानून घेवं. सर्पदान देवा आमच्या मोगाळ बापास आमी तुका भेटोवंक भांगार धूप आनी गंधरास घेवन येवंक ना. बगार गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बावडटा आनी वळखता. ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेता. तुज्या पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचे तुजे दयाळ दीस घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. सोबेस्परा थंय बुपारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैंबार दिश्टी पडलो. ताचें मरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरंच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सत्संगच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जेवान जातसने काल्स घेतलीत नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात.
बावडतासो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवित सोंड आणि सर्वची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुणर्ग सेवतल्या आम्हा सुमेस्ता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे स्थगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये संगती भगवंत जुजे तिचो निश्कळंक पती, भगवंत धर्मदूत, भगवंत आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रनाडा मिर्सन एसविडेचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पिता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजूक आमी सुमी म्हणून वळखून घेतना ताचे तावन आमकां सोडवण्याची कृपा भरपूर मेळटा. शांती, समाधान, भलायकी सकळ जे कितें जेजून आमचे खातीर जोड दिलां सगळें आमचें जाता. त्या बावडटान आतां आमी जेजून शिकयल्लें मागणें सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेंत पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेशडेंतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली कंती बेजारांतली आमकां निवार. दयगुणया जिवितां सवस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंतराज जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रभू शान त्रिकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण हांगासर हजर आशिल्ल्या सुमेस्तांच्या पावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे परमानिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
बाबीनो पळया समी जेजू क्रिस्त आमचो खरो समी सडवंदार ताका वळखोंक आनी हेरांक परगट करूंक कृपा दिता. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयान तुझ्या पितरांचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. सगळी सृष्टी पावाना बाळका धरूंक तुका कसो रिगलोय अशीर खावणें सांग तूं म्हाका. प्रितीच्या ये बाळका वंदितां ये तारका जयो जोंपी काडटा तुका. रस्तारा जयो जोंपी काडटा तुका. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा विद्वाना बऱ्या समी जेजू बाळाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरीची व्याप आवडटान त्या जेजूक उंड्या वायनाच्या रुपार वळखला. आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमची सकाळसां मनां ताका भेटयल्यांत. तेच परी जिविताच्या सगळ्या गडितांनी आमची बावडताची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान तसो पटलाव करून जेजूची वाट आमच्या क्रिस्ती भाव भयणीक आमी दाखोवंक शकी. एक दीस आमी सगळीं सर्गार ताच्या परजळान सुकेस्त जावन तुका दिन वासूंक पावो. त्याच जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. वेस्ताचे दबाजीक आशिर्वाद आमी सोन घेवया. देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित्र उसवडाक आपयल्यान तो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुमची काळसां बावडटान बरवो शांत आनी प्रिती मोगान थीर करूं. आमेन. काळोखान बुडलेलो संवसारात जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उसवडायता. तुमी विश्वासान ताचो पटलाव करतात तर तुमच्या भाव भयणींक तुमी उसवाड जावच्यात. तोच तुमचें क्रिस्ती जिवीत परजळीत करूं. आमेन. नेकेत्राच्या उसवडान विद्वानांनी जेजूक उसवडाच्या उसवडाक सोदलो आनी व्हडा संतोषान वळखिलो. तशेंच हे संवसारी पैन समतस तो तुमकां रूप पळोवंक मेळ्ळो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदा आसो. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रायवते तिचे आमी समतोन गोड्या रस्त्यांनी वाट धरता बेतलेमाची भेट करूंक रायाची. ये तारा वसर्यांच्या बोट सोपायन परजळच्या वाट दाखय वो आमकां पाय बाळका सरशी त्या सर्गीच्या.